नमस् नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयच्या हस्तकारागिरांनी तशेंच आपमदत गटांनी तयार केल्ल्यो पारंपारीक वस्तू गोंयकारांनी विकत घेवच्यो. पारंपारीक वस्तू ह्यो पर्यावरण पूरक आसतात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सकारात्मक मानसिकताय, प्रशिक्षीत हात आनी कणखर व्यक्तिमत्व आशिल्लें काळीज म्हळ्यार भलायकी पेशांतली नर्स अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. गोंयची भूंय आनी वातावरण बांबू लागवडी खातीर पोशक आसा अशें बांबू शास्त्रज्ञ डॉ. भारती नंबी हांणी सांगलां. गोंय सरकाराचे ग्रामीण उदरगत महामंडळान सांखळेच्या रवींद्र भवन हांच्या जोड पालवान फाल्यां आनी परां पुरुमेद बाजाराचें आयोजन केलां. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या हस्तकारागिरांनी तशेंच आपमदत गटांनी तयार केल्ल्यो पारंपारीक वस्तू गोंयकारांनी विकत घेवच्यो. पारंपारीक वस्तू ह्यो पर्यावरण पूरक आसतात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आदिवासी हस्तकला प्रदर्शनाचें उक्तावण केले उपरांत म्हळां. कला अकादमींत आयज आनी फाल्यां अशा 2 दीस हें प्रदर्शन चलतलें. ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन गोंय आदिवासी कल्याण संचालनालय, गोंय हस्तकला कार्यालय तशेंच आदिवासी संशोधन केंद्राच्या जोड पालवान केलां. गोंयाक 2037 मेरेन स्वयंपूर्ण करतना गांवगिऱ्या वाठारांत तयार जावपी वस्तूंक मार्केट मेळचें तशेंच ह्यो वस्तू तयार करप्यांक अर्थीक घटसाण मेळची म्हूण सरकारान तरेकवार उपक्रम चालीक लायल्यात अशें सांगतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांतल्या सगळ्या इंडस्ट्री सेक्टर आणि मार्केट अपील करता, तुम्ही जर खूप मोठ्या प्रमाणात मार्केट मेळपाक लागतले आणि ते मेळचे म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी जाय थंयसर तेजो उपयोग करचो. आणि दुसरी व्हडली आनी बरी गजाल सस्टेनेबिलिटी आणि एनवायरमेंटाचेर उलयता, पण जेन्ना प्रॅक्टिकली कितें विकत घेवपाची गजाल येता तेन्ना ती विकत घेवपाक पळयना. जर हे घेतले आसत जाल्यार हाजो फायदो आमच्या गोंयच्या मोगाळ भयणीक जातलो. हाजो जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार खूप मोठ्या प्रमाणात आमी हे प्रमोट करपाक शकतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी वोकल फॉर लोकल आनी लोकल फॉर ग्लोबल ह्या चालीक लायिल्ल्या संकल्पनेक जण एकल्यान तेंको दीत जाल्यार विकसीत भारत 2047 करपाक ती म्हत्वाची बाब थारतली अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. ह्या वेळार आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आयज आनी फाल्यां अशा 2 दीस चलपी ह्या महोत्सवांत गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या आपमजत गटांनी तशेंच हस्तकारागिरांनी तयार केल्ल्या वस्तूंची 21 दालनां आस्पावीत आसात. नर्सीचो पेशा हो भलायकी मळावयलो म्हत्वाचो घटक जावन आसा. जेन्ना लोक भलायकीची आस्त सोडटात तेन्ना तांकां धीर दिवन योग्य वेळार योग्य उपचार दिवन तांची कुयदाद घेवन नर्सी त्या दुयेंतीक घटमूट करतात. सकारात्मक मानसिकताय, प्रशिक्षीत हात आनी कणखर व्यक्तिमत्व आशिल्लें काळीज म्हळ्यार भलायकी पेशांतली नर्स अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. मुखार उलयतना तांणी म्हळां. I am the minister concerned. You come in and you automatically, anybody is there, I give the job. Because they are educated. You don't need recommendation from anybody. You don't need recommendation from anybody for a job. You can directly apply and get inside. That is the system that we follow. And when you come in, one thing keep in mind is that you come here with a passion to serve the people. Selflessly you have to do all that. I just want to say that, you are that force that is required in every state and you are doing a phenomenal job. ते भारतीय प्रशिक्षीत नर्सी असोसिएशन गोंय शाखेच्या 4थी वर्सुकी राज्य परिशद नॅशनल कन्वर्जन्स 4.0 हे कार्यावळी वेळार उलयताले. हे परिशदे मजगतीं नर्सिंग वेवसायीक, भलायकी तज्ञ आनी प्रतिनिधी एकठांय हाडून भलायकी जतनाय क्षेत्रांतल्या प्रगती आनी आव्हानां विशीं तांणी चर्चा केली. गोंयांत जावपी कॅन्सर हॉस्पिटलांत आनीक 600 नर्सीची भरती करतले अशी माहिती तांणी हे वेळार दिली. 5 जून म्हणल्यारूच पर्यावरण दिसा गोंय सरकार गोंयच्या राष्ट्रीय महामार्ग तशेंच राज्य महामार्गाच्या कुशीच्या वाठारांत वेगवेगळे तरेची झाडां रोवपाचो उपक्रम चालीक लायतले. हे करतना जैव विविधताय समिती तशेंच आपमजत गटांची मजत घेतले. गोंय 5वे 4 आनी सैमान नटिल्लें उरचें म्हूण सरकार हो उपक्रम राबयता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते जागतीक जैव विविधताय दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय जैव विविधताय मंडळान लोकभवनांत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत उलयताले. गोंयची जमीन आनी वातावरण बांबू लागवडी खातीर पोशक आसा अशें बांबू शास्त्रज्ञ डॉ. भारती नंबी हांणी सांगलें. गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळान संवसारीक जैव विविधताय दिसा निमतान दोनापावलाच्या लोकभवन सभाघरांत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. हेक्टरी 40,000 रुपयांच्या भांडवली गुंतवणुकी वरवीं केल्ली बांबू लागवड गोंयकारां खातीर लावकारक थारूं येता असो हावेस डॉ. नंबी हांणी उक्तायलो. ह्या चर्चासत्रांत राज्याचे मुखेल वनपाल कमल दत्ता, शेतकी खातें संचालक संदीप फळदेसाय, कामेश सलाम,
प्राध्यापक आंद्रेया नोरोना हांणी वांटो घेतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय सरकाराचें ग्रामीण उदरगत महामंडळ आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पालवान फाल्यां 23 आनी 24 मे 2026 हे 2 दीस पुरुमेद बाजारचें आयोजन केलां. फाल्यां आनी परवां अशे 2 दीस सांखळेच्या रवींद्र भवन सभाघरांत हो बाजार लोकां खातीर उक्तो आसतलो. हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हजर रावतले. राजभास संचालनालया वतीन 25 मे 2026 दिसा पणजेच्या जुंता हावसाच्या 5व्या माळ्यार भास संशोधन कक्षांत वैजकी शिबीर जातलें. सिद्ध वैजकी संशोधन युनिट, आयुष मंत्रालय, भारत सरकार हांच्या जोड पालवान हें वैजकी शिबीर जातलें. सरकारी कर्मचाऱ्यांक तांच्या आदल्या दोतोरांच्या अहवाला वांगडा वयल्या दिसा सकाळीं 10 ते दनपारां 1 वर मजगतीं वैजकी शिबिराक हाजीर रावपाची विनंती केल्या. नामनेचे तियात्रिस्ट आनी गायक कायतान डिसोजा हांकां आयज दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 90 वर्सांची आशिल्ली. गोवा तियात्र अकादमीन उजवाडायिल्ले खबरेंत कायतान डिसोजा हे 1956 वर्सा पयले सुवातेर तियात्राचे माचयेर चडले अशी माहिती मेळटा. 500 वयर कातारां तांणी गायल्यांत. 2017 वर्सा तियात्राच्या मळार मोलादीक योगदान दिल्ले खातीर गोवा तियात्र अकादमीन तांचो भोवमान केल्लो. आनी खेळा मळार मोलादीक योगदान दिवपी आनी सध्या भांगराळे महोत्सवी वर्स मनोवपी मडगांवच्या दामोदर स्पोर्ट्स क्लबान आयतारा 24 मेक अखील गोंय पावंड्या दादल्यांची कबड्डी सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त फातोर्डेच्या साग खेळा मैदानाचेर खेळयतले. संबंदीत सर्त V4 फातोर्डा हांच्या पालवान तशेंच साग आनी गोंय कबड्डी संघटनेच्या मान्यतायेन आयोजीत केल्या. सर्त सकाळीं 10 वरांचेर सुरू जावन रातचे 9 वरां मेरेन चलतली. सर्तींत वस्तादपण जोडपी पंगडाक 51,000 रुपया रोख आनी चषक भेटयतले, जाल्यार उपवस्ताद पंगडाक 31,000 रुपया रोख आनी चषक भेटयतले. सेमी फायनलीच्या खेळांत हारपी पंगडाक तशेंच वैयक्तीक कामगिरी करपी खेळगड्यांक रोख इनामां आनी चषक भेटयतले. सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण आमदार विजय सरदेसाय हाजीर रावतले, जाल्यार सागाचे पालवी संचालक राजेश नायक हे मानाचे सुवातेर बसका घेतले. आनी आतां हवामानांतल्या वेगवेगळ्या बदलाक लागून 22 मे सावन 24 मे मजगतीं राज्यांत जोगलां आनी गडगड मारून पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. संबंदीत फाटभुंयेर हवामान खात्यान आयज पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. काल गोंयांत किरकोळ पावसाची नोंद जाल्या. आयज हवामान खात्यान तापमान नोंद केलां ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34.4 आनी उण्यांत उणें 27.8 अंश सेल्सियस, जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 34 आनी उण्यांत उणें 27.2 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड 32 ते 34 जाल्यार उण्यांत उणें 27 ते 28 अंश सेल्सियस तापमान उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 1 मार्च ते 21 मे मेरेन राज्यांत सरासरीन 39.3 मिलीमीटर पावस पडिल्ल्याची नोंद जाल्या. आनी आतां ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वतीन वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. उमेदवाराची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतची आसची. कोंकणी भाशेचें ताका बरें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. तशेंच इंग्लिशींतल्यान कोंकणी अणकार करपाची कुशळटाय ताचे लागीं आसची. पदा खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयच्या हस्तकारागिरांनी तशेंच आपमजत गटांनी तयार केल्ल्यो पारंपारीक वस्तू गोंयकारांनी विकत घेवच्यो. पारंपारीक वस्तू ह्यो पर्यावरण पुरक आसतात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सकारात्मक मानसिकताय, प्रशिक्षीत हात आनी कणखर व्यक्तिमत्व आशिल्लें काळीज म्हळ्यार भलायकी पेशांतली नर्स अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां.
गोंयची भूंय आनी वातावरण बांबू लागवडी खातीर पोशक आसा अशें बांबू शास्त्रज्ञ डॉक्टर भारती नंबी हांणी सांगलां. गोंय सरकाराचे ग्रामीण उदरगत महामंडळान सांखळेच्या रवींद्र भवन हांच्या जोड पालवान फाल्यां आनी परां पुरुमेत बाजाराचें आयोजन केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो ह्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.